तर सध्या सीएमान आता स्टेटमेंट दिला. सीएमान सांगला की तुम्ही तुमचो स्ट्रायक कॉल ऑफ करचो. ते लेटर आहा ते सध्या आमी एबियन्सान धरता म्हणून. सो फुडलें तुमचें कितें कशें कितें पळय कशें आसा, एबियन्स इज नॉट द सोल्युशन आनी आमी हें पयलीं सांगलेलें. आनी जो मुवमेंट स्टार्ट जाल्लो तितून आमी क्लियर कट मेन्शन केल्लें की रिवोकेशन जावपाक जाय आसलें. जेन्ना आमी शानंद्र मतदारसंघाचें पळयताले तेन्ना आमी स्ट्रेट फॉरवर्ड जाल्लें की रिवोकेशन जावपाक जाय. आनी आमच्या लोकां कडेन आमी जेन्ना विचारता लोकूय आमकां तेंच सांगता की रिवोकेशन जावपाक जाय. बिकॉज एबियन्स हेच्या पयलू अशें करून एबियन्स म्हणून एक प्रोजेक्ट शानंद्र मतदारसंघांनी हें केल्लो. तेजे नंतर तो थोडे तेंप बंद उरलो प्रोजेक्ट आनी मागीर परत चालू जालो. सो अशें एबियन्सान दवरितलें म्हणून सांगलें आनी मागीर फुडें समज चालू केलें नाल्यार इट इज सिमिलर लायक आमकां आतां सद्याक थंड करपाचें आनी मागीर जाय तशें प्रोजेक्ट चालू करपाचें. सो इट इज क्लियर की रिवोकेशन जो डिमांड घातलेलो तो आमी क्लियर केल्लो आसा. इनिशियल स्टेज सांगला विरेश तेणे. इनिशियल स्टेजीर एबियन्सान धरता, मागीर सगळें डिस्कशन फुडें करून मागीर करता म्हणटा. 8 दीस लागतले म्हटलं. सरकाराक जाय नाल्यार एक दिसान कितेंय करूं जाता. आयजूच करपाचें अशें कांय ना. फाल्यां कर, परवा कर, 2 दीस लागले 2 दीस लागूं शकता. तशें आमी हें म्हणूंक शकना. बट सरकाराचें डिसिजन तें दे कॅन डू. हय, तेणे सांगला बोर्ड मिटींग बीन घेवची पडटली म्हणून सांगला. तशें आनी तुजे हेल्थाचोय कन्सर्न आहा म्हणून सांगला आपल्याक. पळय आतां इतले दीस आमी रावल्या आनी कितें आसा तो रिजल्ट सारको व्हरपाक जाय, मेळपाक जाय. बेश्टेच आमी कितेंय उलोवन कितेंय सांगून अशें जावपाचें ना. आनी हेल्थाचो कन्सर्न जो म्हणटा आतां आमी इतले दीस लोकांक लागून रावला, लोकांचोय आमकां कन्सर्न आसा. आमकांय नाका की लोक इतले दीस रावल्ले, जाणटी बायलां आसा, भुरगीं आसा, तुमी पळयता आसतलें आतां पासून न्हिदल्या वांगडाच आसा. सो म्हाकाय तेंचोय कन्सर्न आसा की बाबा ते इतले दीस त्रास काडटा, गांवांक लागून त्रास काडटा, सगळ्याक लागून त्रास काडटा. म्हाकाय हें दिसता आमचो तुशार आसा तोवूय हांगा स्ट्रायकाचेर आसा. पण कितें आसा पळय तें सारकें जावपाक जाय. बेश्टेच कितें आमी उलयलें आनी कितेंय जालें अशें जावचें ना. आनी समज तांकां दिसता ना तेंच्यांनी काडपाक जाय आसलें, गॅजेट काडपाक जाय आसलो, हें ऑफिशियल गॅजेटाचेर आउटपूट जाय आसलें, सर्क्युलर काडूंक जाय आसलें. अशें कांय जावंक ना. सद्या लेटर रेडी आसा म्हटला तेणे. तूं जर कॉल ऑफ करता जाल्यार तो सद्याचो पालेम विलेजीचो प्रोजेक्ट आसा तो तेंच्यांनी एबियन्सान धरता म्हणून सांगता. पळय कशें आसा, आयचं आतां अशें रातचें अशें डिसिजन घेवंक शकना. बेजीक कितें आसा, आमकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन उलोवपाक जाय. बाकीचेय कोण आमकां सपोर्ट केल्ले तेंचे कडेन उलोवपाक जाय. आमचे लोकल जे आसा आतां खंय कोण ना तेंचे कडेन उलोवपाक जाय. सो अशें शॉर्ट एंड स्वीट म्हणटा पळय तशें जायना तें. दुसरें म्हटल्यार एबियन्स हें तरी आमकां एक्सेप्ट ना. आमी पयलींच क्लियर केल्लें आसा. एबियन्स म्हणटा तें इट इज टोटली आमकां हेच्या पयलीं अशें घडलेलें आसा. आनी तुमकां खबर आसा एबियन्स म्हणल्यार शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम ते एबियन्सान दवरून परत चालू करूंक शकता. फाल्यां कोणी कोर्टानूय वचपाक शकता आनी ते मागीर अपील करून हें करपाक शकता. सो क्लियर आसा की आमी आमचो पयलू जो शानंद्रेचो डिमांड आहलो तो रिवोकेशन आहलो. बाकीचो ऑल ओवर गोवा तो स्क्रॅपींग आसा. सो तेतून स्क्रॅपिंगाचे हितून तो ते म्हणटा की हेका घालतले म्हणटा एसेंब्लीक आमी टायम दिता फाल्यां BSC मिटींग उलोवपाचें. तितून आपूण टायम दिवपाक लायतलो आनी ते डिस्कशनाक घालपाचें. सो आमी क्लियर आमचो हें आसा तो पयलीं क्लियर केल्लो आसा. बट शानंद्र मतदारसंघाचें जें तेंच्यांनी सांगलें रिवोकेशनाचेर आनी डिमांड जो घातलेलो सो तेजेर ते एबियन्स म्हणटा. सो आमकां ते एक्सेप्ट ना. आमी लोकां कडेन आमचे उलयले ते डायरेक्ट सांगपाक लागले की नाका म्हणून. The voice for coin.